करचें काम कितें गरजेचें न्ही, हांवें करचो वावर कितें गरजेचें न्ही, पूण हांवें करचो वावर आनी काम कशें आसा. कितेंच काम जावं, कितेंच सेवा जावं, कितेंच वावर जावं, तें मनशा खातीर न्ही, मनशाक खुशाल खातीर न्ही, संतोष बरे करचे खातीर न्ही, वा प्रेज मेळचे खातीर न्ही, बागार देवाच्या बऱ्यापणा खातीर. बळक जिजुतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी सांजुजे वौरड्याचें फेस्त आचरण करता. हाचे सांगात आज सगळो संवसार कामेल्याचो दीस आचरण करता. हांव चिंता आमी सकड कामेली न्ही गे, आमी सकड कामेली गे, काम करता आमी एका रितीन वा अनेक रीत आमी एक वावर करता, काम करता आसा. त्या खातीर आयच्या पयल्या वचपाक क्रेक वाक्य अशें आसा, क्रिस्त तुमचो धनी आनी आमी सकड ताजे सेवाक. क्रिस्त आमचो धनी आनी आमी ताजे सकड सेवाक. एका रितीन वा अनेक रितीन आमी वावर वा सेवा आमचें करन आसा. हें फेस्त पोप पियूस 12व्यान दिल्लें फेस्त. कित्याक वावऱ्याड्यां खातीर एक गौरव जावन आनी हाचो पात्रोन जावन सांजुजेक विंसून काडटा. मुगाच्यो भाव भयणो, सांजुजेचें काम कितें? सुतारी न्ही गे. सांजुजेचें काम एक सुतारी, एक सामान्य काम, सिंपल काम. समाजांत आजकाल तितले गौरवांत पळोवचें काम न्ही आतांच्या काळार. पळय मोगाचे भाव भयणो, देवाचें योजन सांजुजेचें काम संपें जाल्यार सांजुजेचें काम पळोवन जेजूचो बापूय जावन विसरून काडिना, पूण ताणें केल्लें तें डेडिकेशन, ताचें स्वताचें जिवीत पळोवन देव विंसून काडटा. हांवें करचें काम कितें गरजेचें न्ही, हांवें करचो वावर कितें गरजेचें न्ही, पूण हांवें करचो वावर आनी काम कशें आसा तें गरजेचें. त्या खातीर आज आमी नियाळचो विशय जावन आसा, आमी करचें काम देवाक मेजोवंक जाय. आमी करचें काम देवाक मेजोवंक जाय. म्हाका उडास येता, हांव ब्रदर जावन आसतना, जावं पुरो सेकंड इयर थियोलॉजी करता आसतना फेस्ताच्या टायमार एका स्त्रियेन सांगली उतरां उडासाक येतात. ती तिजें काम परगांवांत अरब कंट्रींत काम करतली आनी ती म्हणूंक लागली, फादर म्हाका वर्साक येवटींग रजा आसची, वर्स पुर्त हांवें परगांवांत काम करता आनी हांवें काणग्योंची रजा जावन आसा ह्या फेस्ताच्या वेळार. त्या जेवणाच्या तें वॉलंटियर्स जावन आसली. हांवें परगांव वर्स पुरती हांव परगांवांत काम करता आनी रजा काडूची ह्या फेस्ताच्या वेळार. कित्याक? म्हाका फेस्ताच्या वेळार हांगा सेवा दिवंक जाय. म्हाका भाव भयणो, तिका रजा काणगी वती आसली दुसऱ्या काळार वा वेळार आरामार येवचें, वेळ करचेत, काम करीत, कुटुंबा सांगता वेळ करचेत, जायतें तिजें काम करून सुशेगाद आसत आसली ती रजा. पूण पळया, तुजो मनोभाव ती परगांवांत ती काम करता आनी आसली थोडीच रजा हांगा येवन जेजू बाळकाच्या फेस्ताच्या वेळार 12-13 दीस करसून थोडे दीस घरा ती करशिता. हांवें करचें काम, हांवें करची सेवा देवाक मेजोवंक जाय. त्या खातीर आयचें पयलें वचप आमकां सांगता भोव अपुरब्याचें, तुमी करतात तें हर एक काम मनशा पासत न्ही. कितें तें? तुमी करता तें हर एक काम मनशा पासत न्ही, बागार देवा पासत करतात देखून संतोष बरीत काळजान तें करा. कितेंच काम जावं, कितेंच सेवा जावं, कितेंच वावर जावं, ते मनशा खातीर न्ही, मनशाक खुशाल खातीर न्ही, संतोष बरे करचे खातीर न्ही, वा प्रेज मेळचे खातीर न्ही, बागार देवाच्या बऱ्यापणा खातीर, देवान मेजोवच्या खातीर.
मग बाबेनो तुम्ही पळयतात आमचे ऑटो रिक्षा ड्रायव्हर्स ब्रेस्तरसो एक दीस व्हडल्या मंथनाचे ग्रेस्त कुटुंबाचे न्ही रिक्षासो वावर करणं सदां गळचे अरे का ब्रेस्तारा रिक्षा सैरी दवरतात सकाळ तो संजेर मसेर काम करतात आमची वॉलंटियर्स अरे का ब्रेस्तार मात न्ही कितेंच कार्य जावं पल्या वर्द आसा कितलो वावर ते करतात परिपूर्ण जावं तांणी करचो वावर आमची वसडी आसा लायक कार्मेलीत आसात अध्यात्मीक संगतेत आसतना पयलें स्थान ती पयलीं हांगा येवन पावतात जेवण समितीची 15 days डेडिकेटेड तांच्यो गाडयो जावं तांचे वावर जावं सकट रजा करून वावर करतात ताज्या सांगाता जैतीं फेस्ताच्या वेळार सेवक जावन स्वयंसेवक जावन काम करतात ताज्या गिवर्तेन जावन आमची मॉनेस्ट्री आसा श्रायन मॉनेस्ट्री आसा मॉनेस्ट्रींत आमी आपयल्या वेळार आयल्या येतात तांचो खंयचो वावर जावं कितें जावं सायड दवरता आनी आमची हांगा येवन सेवा करतात मगच्यो भाऊ भयणो कितल्या पुरबायचे न्ही गे त्या खातीर आयचे वचो पयल्यान सांगता सोम्यान तुमचें दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कसो तुमकां दिवन जाला मगच्यो भाऊ भयणो खंयचे रितीची तुमी सेवा करता जाल्यार हांगा जावं खंय जावं ताका तुमी सदांच करच्या त्या वावराक देवाचो प्रतिफळ मेळोन जाला त्या खातीर आयचे शुभ वर्तमान पळयता मगच्यो भाऊ भयणो जेजू देवाचो पूत पूण ताची अजमितां पळोवन आनी ताच्या वावर पळोवन बापायचो वायर जुजेचो वावर पळोवन लोकांक ताका करचें कळकुलो वा हक्क मान त्या खातीर मगच्यो भाऊ भयणो आमचो वावर कितें म्हण गरजेचें न्ही हांवें कितें करता तें कशें करता तें गरजेचें त्या खातीर 3 संगती उगडास दवरया मगच्यो भयणो पयलें जावन आमी सक्कडी वावराडी देवान आमकां म्हळें वचून तुमचो वावर करा वावर पवित्र उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 2 वाक्य 15 अशें सांगता सुरस पोर देवान मनशाक एदनाच्या बागेंत घालो आनी थंय वचोंक आनी सांबाळूंक दिलें मनशाक अनेक रितीची कामां दिल्यात कामांत गौरव आसूं दी हांवें करचें काम मेसवचें जावं दी दुसरें जावन वावर देवान दिल्लो एक देणे शिरापणे वावर देवान दिल्लो एक देणे शिरापणे तातूंत मुणयेचो पुस्तक अध्याय 6 वाक्य 17 अशें सांगता आळश्या मुयेस जावन मुये सरशी वस तिजी साळ पळय आनी जानवाय शिक तिका पुढारी ना अधिकारी ना वा अधिपती नात तरी गिमाक कान एकठांय करता लुवणेच्या वेळार वरो जमा करता आळश्या कितलो वेळ तूं न्हिदताय तूं न्हिदेंतलो केन्ना उठताय इल्ली न्हीद इल्ली जेम विशय खातीर इल्लो वेळ हांव हात बांदून रावतां आनी तेन्ना दुबळे काय तुजेर एक सोरा बरी येतली आज थोडी पटी आमी आयकता काम ना बरें शिकोवप मेळना पूण त्या प्रकार काम मेळना अशें जायते पटी आमी सुरसुरचे आसा कितेंय काम जावं शिकले प्रकार काम मेळटा म्हणसर आमकां खंयचो वावर दिल्लो करयेत बऱ्या रितीन आमी करया अरे वावर पवित्र जावन आसा तिसरें जावन आसा मगच्यो भाऊ भयणो आमच्या ताब्यान दिल्ल्या कामागारांक आमी दिवचो गौरव द्वितीयेम अध्याय 20:4 वाक्य 15 अशें सांगता तुज्या भावा मदल्या वा तुमच्या शारांनी जितल्या विदेशा मदल्या दुबळ्यांक आनी गरजेवंतांक कामागारांचें शोशण करिनाकात तुवें ताका मोजरी त्या दिसा संजे भितर दिवंक जाय कित्याक दुबलो आनी तो मोजरेक राखून रावता आमी वावर करता वयसमा जायती वावर आमच्या हाताखाल काम करनासात जावं पुरो आमच्या घराच वावर करची भाऊ भयणी वा हार्ड वर्क कितेंच जावं पुरो आमी कोणाचें शोशण करचें नाका दिवंक अशी न्याय प्रकार मोजरी दिवंक जाय अन्याय करचे न्ही न्याय दिवंक जाय आजू आमी वावराचो दीस आचरण करता आसतना झुज बरी
ताका दिल्लो वावर देवा मेस्सो सो ताचे वावर पळोवन देवान ताका बापय जिजूचो बापय जावन वेंचून काडून बगार ताणें तेले खान वावर असो सतेपणी केले वावराक मेस्सोन देव ताका मजुरी दिता. त्या खातीर आमी करचें काम देवाक मेस्सोवंक जावं आळसाय नासतना दिल्लो शेवट पोंता पावोवंक जाय जाल्यार कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया.